हिवऱ्या वाळपय भागांत लोकांक उदकाची समस्या सतायता। नळाक उदक आयल्यार तें फक्त 5 मिनटां मेळटा। नळाचें उदक सारकें येना म्हूण गांवच्या बांयचें उदक वापरतात। कपडे आयदणां धुवपाक ढोबाऱ्यांतलें उदक हाडून कामाक करचीं पडटा। फाटले 30 वर्सां सावन लोक ढोबाऱ्यांतलें उदकच वापरतात। गांवचें बांयचें उदकय घाण जालां आनी ढोबाऱ्यांतलें उदकय दुशीत जालां। मात गरज म्हूण लोकांक हेंच उदक वापरचें पडटा। ह्या घाण उदकान लोकांक दुयेंस जावपाची दाट शक्यताय आसा। मात भौशीक बांदकाम खात्याच्या ह्या लोकां कडेन लक्ष ना। भौशीक बांदकाम खात्याच्या टँकरींतल्यान उदकाची पुरवण चालू आसा, मात हिवऱ्याच्या लोकांक ह्या सुविधेचो लाव मेळना। थळाव्या लोकांनी विश्वेश परब हांच्या फुडारपणा खाला मंगळारा भौशीक बांदकाम खात्याचेर मोर्चा हाडलो। आयज हिवऱ्या जो कुद्रो गांव आसा न्हू, थंय आमी जेन्ना विजीट दिली तेन्ना आमकां कळून येयलें की 50 वर्सां थंय नळ उदीकूच ना, फक्त 5 मिनटां उदीक येता। आमची सत्तरी म्हादय न्हंयेन इतली फ्लरीश आहा आनी तेंकां 5 मिनटां उदीक येवप ना, हे अन्याय आसा खूब मोठो। जर आमकां PWD डिपार्टमेंट वॉटर सप्लाय करूंक शकना जाल्यार आमकां PWD डिपार्टमेंट पळय ना। आनी आमी एक म्हयनो रावतले, एक्चुअल प्रॅक्टिकल काम कितें जातलें काय ना तें पळयतले, नाल्यार आमी आक्रमक आंदोलन करतले। फाटल्या 30-40 वर्सां जाली लोकांक उदकाची समस्या सतायता म्हण थळाव्या महिलांनी RDX गोवा कडेन उलयतना सांगलां। नळाक उदक येना म्हण न्हंयचे ढोबाऱ्यांतले दुशीक उदक हाडून घरांतले काम करचे पडटा म्हण महिला उलयल्यात। आमकां नळ घेतल्यारच 20 वर्सां जाली, ते पासून आमकां नळाक उदक ना। येयले सुद्दां जाल्यार ते 5 मिनटां येतात, ते गांवांतले बांयचे आनी ती बांय की घाण आसा भितर सगळो साठवल्लो आसा आनी तें उदक आमी 2 कळशे मेळटा, तें उदक आमी मातशें जपोवन जपोवन वापरायता तितले। आणि बाहेर जाय न्हू, ते उदक आम्ही एके डबक्यातले हाडटा, ते डबक्यान इतकी घाण असा, खूप घाण असा, तरी सुद्धा आम्ही हाडटा। गोरवां तेच पियेता, म्हशी तेच पियेता आणि आम्ही बी तेच पियेता। उदक 2011 पासून सुरवात केल्या आम्ही, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016 मात्र आम्ही येवंक ना, कित्याक आमचो कोण केअर घेयना। हांगा येयल्या बरं, सोयऱ्या येयल्या काय विचारता म्हणून आम्ही येवंक ना। आमी तेच आमकां मानिना न्हू, आमी कितें मानपाचें अशें म्हणून आमी परत तेंच्या कडेन येवंक डायरेक्ट अशें। एक कळसो भरले म्हणजे दीस भरपूर रावता, दुसरे दीस 7:30 पाणी येता, ते म्हणून 2-1 कळसोच मेळटलो दुसरे दीस अशें न्हू। ते आमी खंय ते दोबऱ्या न्हंयचे पाणी हाडून अशें कपडे बीन धुवपाक भुरग्यांक काय ते वापरायता। भौशीक बांदकाम खात्याच्या टँकरींतल्यान उदक दिवपाचें काम चालू आसा, मात हिवऱ्या लोकांक उदकाची पुरवण कित्याक जायना ताचेर आपूण लक्ष घालतले अशें अभियंते दत्ताराम शेट हांणी सांगलां। रुरल वॉटर सप्लाय स्किमीसून आमी तेंकां उदक दिता ठाणे पंचायतीक, कळ्ळें न्ही। कोपार्डे, चरवणे, हिवरे बुद्रूक, हिवरे कुर्द, रिवे, डोंगुल्ली, पाली आनी गोलावली हे गांवांनी स्किमी वयल्यान आमी तेंकां उदक दिता। ती प्रॉब्लेम आसा ते पळयता आनी टॅम्पररी कितें सोल्युशन आसा ते करून घेता। ओके, हेच्यान पयली तेंच्यानी हांगा विजीट केल्लेली तुमच्या? ना ना, केन्ना करूं ना। ओके, तुमचे टँकर कितले वयता गांवांनी? गांवांनी आमचे 2 वयता। 2 वयता। RDX गोवा खातीर वाळपयच्यान दिनेश करपी।